Alleluia, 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 Alleluia. जेजू तुका आराधन, स्तुती, मान आनी महिमा. तूं जावन आसाय म्हजो देव, रचणार, सांबाळणार. हर एक घडी तूं म्हाका राखताय, सांबाळताय. कश्टान वरांतलें तूं म्हाका राखून व्हरताय. तुका जावं स्तुती, मान आनी महिमा. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हूण हांव तुका उलो मारतां. तूं म्हजे संगी राव सोमया. मोगाच्यानो, आमचे हात उबारून जेजूक स्तुती करया, ताका होगळसिया, ताका वंदन करया आनी आमी गावया. मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मुजो सोमी म्हूण मानून घेता. मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा. Alleluia, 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 Alleluia. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾಹವ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮದಾಹವ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ये पवित्रत्म्या आमचे संगी तूं ये, आमकां रुपांतर कर, आमकां तुजे सक्तेन भर. ये पवित्रत्म्या आमच्या काळजांत तूं ये, जेजूची स्तुती करूंक, ताका आराधन करूंक आमकां तुजी ससाय दी. मोगाच्यानो आमी सर्वां एक घडी दिंबी घालुया आनी पवित्रत्मेचें आशिर्वादां आनी ताची कृपा आमचेर मागया. पवित्रत्मेच्या बळान जेजूची स्तुती करूंक, जेजूचें आराधन करूंक तूं आमकां आदार दिवन दी म्हूण आमी मागया. सांगाता कवया. पावनात्मा रे प्रिय पावनात्मा रे इळिदु बार ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ये पवित्रत्म्या आमचे संगी तूं ये, तुज्या कृपे आनी आशिर्वादांनी आमकां भर, आमची काळजां मनां रुपांतर कर, तुज्या सक्तेन भरोवन जेजूची स्तुती करूंक, जेजूचें आराधन करूंक आमकां तुजो आदार दी. सांगाता गवया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ. ಆತಂಚೆ ಉಬಾರುಯಾ. ಪಾವನಾತ್ಮ ರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮ ರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. मोगाळा जेजू, ह्या पवित्र सक्रामेंता द्वारी तूं तुजें हाजीरपण म्हाका दिताय. तुज्या परगट जिणये वेळी सुंकागार माथेव आनी जाकेवाक तुवें सांगात दिलोय. पातक्या संगी तूं जेवलोय आनी तांची जिणी नवसरूंक तूं कारण जालोय. आज तुज्या काकुळतीचेर पातयेवन तुजे मुखार हांव रावलां सोम्या. तुज्या आमोलीक रक्तान धुवन म्हाका नितळ कर. म्हजे थंय आशिल्ल्या पातकाच्या वडण्यांक हांवें पाठ करून तुजे थंय आकर्शीत जावंक करपा दी. सोम्या जेजू, सर म्हज्यो सुकी आनी उणेपण तुज्या पांयां तळा समर्पूंक हांव हाशेतां. दुखीचें होजें हाडना आयिल्ल्या म्हाका हांगासर तावन पाटी परतातना शांती आनी समाधान लाभाशें कर. मोगाचें न्हू सांग पावल सांगता, काळोखाच्या कृत्यांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेसा. ह्या उतरा प्रमाणे काळोखाच्या वाटेंतल्यान समकाल्ल्या खातीर जेजू तावन बोगसणे मागया. आमची जावप जावं दी. सोम्या म्हाका बोगोस. सोम्या म्हाका बोगोस. हेरां विशीं बरें उलोवंक शकनातिल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. हेरांनी केल्लें बरेंपण वळखूंक तयार नातिल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. गर्व अहंकारान हांव बरुल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. बरें केल्ल्यांक वायट पाटी दिल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. हेरांक दुरसल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. हांवें शेगुणाची वाट सांडिल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षी नातिल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. आत्मीक संगतींनी उपगुण दाखयल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. सोम्या म्हज्या सुवार्था वरवीं जिणेंत हांव निरासपण भोगुल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. म्हज्या वडिलांक आविदेय जाल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. जायते फावटी हेरांचेर हांव रागार जाल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. म्हज्या उतरां वरवीं हेरांचो मान हांवें काडिल्ल्याक सोम्या म्हाका बोगोस. सोम्या हांवें तुजो मोग करिनातिल्ल्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. सोम्या हांव भावार्थान दंडळ्ळ्या खातीर सोम्या म्हाका बोगोस. मोगाच्या न्हू आमचे सर उणेपण आमच्या मुखार आशिल्ल्या सोम्याच्या पांयां तळार तें आमी दवरया आनी ताचें बोगसणें आमी मागया. मोगाच्यानो, आमची पथकां आमी रडून हात आमचे हडत्यार दवरन जेजू लागचें बोगसणें मागया. तो आमकां बरी मनशां जावंक आदार दिता म्हळ्या बरवशान सगटां आमी सांगाता गावया. जेजू हांव काकूळ मागता दितलोय म्हूण पातयेता. सर्वोची पातकां कांटाळता आयशांती सकळ सांगता ये जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पातकां कांटाळता आयशांती सकळ सांगता. मोगाशानो, जेजूक अर्गां आनी स्तुती दिवचो वेळ हो. ताणें केल्ल्या सर उपकारांक ताका अर्गां दिवचो वेळ हो. किर्तनकार जेजूची देवाची स्तुती गितां गावन अशें बरयता, सर्वेस्पराची स्तुती करा, आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत. पापसलीं काळजां तो बरीं करता आनी तांचे घाय तो बांदता. नखेत्रांची संख्या तो निर्धारीत करता आनी दर एकाक तो नांवान आपयता. आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार, ताणें जाणवायेक मीत मेर ना, ताचे जाणवायेक मीत मेर ना. सर्वेस्पोर दुबल्यांक सांबाळता, नसट्यांक धरणीक शेवटिता. सर्वेस्पोराक एक अर्गां गीत गाया, विणयांचेर आमच्या देवाक गायन करा. जेजू, तुजी स्तुती करूंक आमी हांगा आयल्या. तुका जावं अर्गां आनी होगळाप. दया करून म्हजे उपरांत म्हणा, अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया, वंदन तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, वंदन तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, जय जय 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 तुका सोमया जेजू. तुमची जवाब अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जिवितान निरासपण भोगतना धैर्य तूं जाल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जिवितान देदोस्पोर जातना बळ तूं जाल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. बरवसो ना तसली चिंतपा म्हज्या मोतीक येतना बरवसो जाल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जिवितान चलवणी येतना जैत हाडनायल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जिवितांत कश्ट येतना आदार जाल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. म्हजें भें पयस केल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. बरें काम फावो केल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. म्हाका बरें कुटाम फावो केल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. म्हज्या आवय बापायक बरी भलायकी फावो केल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. म्हज्या आवय बापायक लांब आवक फावो केल्याक, अर्गां आनी होगळाप तुका तुका सुम्या जेजू म्हज्या आवय बापायचो मोग म्हाका फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत संतोष समाधान फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत एकवट आसा केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हाका बरी भाव भयणी फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हाका बरो घोव तुवें फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हाका बरी बायल तुवें फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हाका बरी भुरगीं तुवें फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू हर एक दिसा आनी राती तुवें म्हाका राखून व्हेल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू अवघडांतलें सांबाळून व्हेल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू हांव आस्पत्रेंत वळवळून आसतना म्हाका गूण केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हज्या कुटुंबाची पिडेंत आसतना तांकां गूण केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबाक क्रिस्ती भावार्थ फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तुजें आराधन करचें भाग म्हाका फावो केल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू आज म्हणसर म्हज्या भावार्थान थीर रावंक म्हाका आदार दिल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू मोगाची करण्यो करूंक म्हाका आदार दिल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून गावया. स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येसू देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येसू देवा. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. सर्व आमी उबे रावया आनी जेजूची स्तुती करया. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ತುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ತುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು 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 ದೇವಾ. अर्घा तुका सुमिया जेजू, अर्घा तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, स्तुति तुका सुमिया जेजू, स्तुति तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. सर्वांनी बसचें. मोगाच्यानो, आतां आमी दिंबी मोडया आनी आमकांच आमी जेजूक समर्पया. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 15 आनी 16. तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळय ना तसलो शेष याजाक न्हय, आमचे बरीच सर संगतींनी कस संकस बगुल्लो तसलो, तरी ताणें पाता केलें ना. तर गरजे आकाताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासना लागीं सरया. मोगाळा जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोडवणदारा, आमच्या श्रेश्ठ याजाका, मनशां मदीं मनीस जावन मनशाचे कश्ट आटा विटे बगुल्या, मनशाच्या पातका खातीर आपलोच जीव समर्पून दिल्या जेजू, तूं गेसेमणी मोळ्यांत कश्टलोय. तूं कुर्सार वळवळ्यान वळवळ आसतना तुका बापान सांडला म्हणलें अणभोग जालो, पूण तुवें बापाचेर भरवसो केदीन सांडूंक नाय. आनी आज तूं जिवितांत कंगल जाल्ल्यांक, जिवितांत निराशा भोगतल्यांक तूं तुजो सांगात दिताय. जेजू, तुवें म्हणलाय, कश्टांतल्यानो आनी वाजन वयतल्यानो येया म्हजे सरशीं आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. जेजू, आमकां आमी समर्पून दिता. जेजू, जिणेंत विविध कारणां लागून निराशी जाल्ल्यांक, सलवणी भोगतल्यांक, अर्थीक रितीन अडचणी भोगतल्यांक, मोतीचें समाधान नासलेल्यांक तुका आमी भेटयता. जेजू, तुजे आदार विणें आमकां कितेंच करूंक आमी शकना. जेजू, आमचें जू अळू कर, आमकां जिवितांत सूख समाधान दी. जेजू, तुजी कृपा आमकां जाय, आमच्या कुटुंबाक जाय. तुजे कृपे विणें आमी कितेंच करूंक शकना. आमकां बरेपण जाय जेजू, आमकां मतीचें समाधान जाय. आमकां आमी आतां आमकां समर्पण दितना आमी आमचें काळीज रितें करया. आमची जाप जावन दी, सोम्या तुका हांव समर्पितां. सोम्या तुका हांव समर्पितां. सोम्या तुका हांव समर्पितां. सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें जिवीत सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें कश्ट आटाविटे सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें काळीज सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी कूड सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें सर्वस्व सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी पिडा शिडा सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी कंत बेजाराय सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी अर्थीक आडाचान्यो सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें कुटुंब सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी मोगाची सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें काम सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें एकसूरपण सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी सर योजना सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजी अस्कतकाय सोम्या तुका हांव समर्पितां. म्हजें उणेपण सोम्या तुका हांव समर्पितां. मोगाच्यानो आतां मौनपणी रावून आमकांच आमी जेजूक समर्पिया. इजाया प्रवादी अशें सांगता, हांव सरेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, भियेनाका, हांव तुका आदार दितां. मोगाच्यानो जेजू ह्या निराशी जाल्ल्या जिणयेंत भरवसो दिता. दिसपडचे जिणयेंत सलवणी आकांत येताना निराशी जावचें नाका. आमी भरोश्याची मनशां जावया, काळोखांत उजवाड देखूंक, निराशेंत भरोश्यांत रावूंक, सलवणेंत जैताचें किरण देखूंक जेजू आमकां घटाय दिता. जशें जेजू एमोसाचे वाटेर निराशी जाल्ल्या शिसांक सवें जेजू समकालो आनी तांकां नवो भरवसो दिलो, तशेंच आमकां तो भरवशान भरता. आतां आमी गिता मुखांत आमकांच आमी संपूर्ण रितीन जेजूक समर्पुया. सर्वांनी बसचें. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जियेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जियेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारक आत्म्याचो कुवो सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारक आत्म्याचो कुवो सोडवणेचो. पाकिरसनी तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपा काकूर उपोर भरताय दैवीक जिवितान भरताय पाकिरसनी तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपा काकूर उपोर भरताय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सर्वणेचो जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सर्वणेचो. मोगाच्यानो, ह्या घंटेच्या अखेरेक येवन पावल्या हांव. एवकरेस्ताक हजर आसच्या सोमया जेजूक आमी अर्गां दिली, स्तुती केलें, ताच्या नांवाक आमी होगळा पटयलो. आतां थोडो वेळ मौन रावन दोळे आमचे दांपया. आमच्या काळजांत आमी हाडलेली सर्व मागणी भावार्थान जेजूक समर्पण दिवया. जंय दोग वा तेग म्हजे नवी हजर आसात आसा हांव तांचे मदगात म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताच्या उतरान बरवसून भावार्थान आमी मागया. खंडीत जावन आमचे ताळे आमची मागणी तो आयकतलो. प्रत्येकदां रितीन मागया आमी जिवितांत निराशी जाल्ल्या पासत. जावंक पुरो मानसीक कश्ट, पती पत्नी मदलो मनस्ताप, आस्त बदगेचो तत्सार, गाळी, शिराप, लैंगीक शोशण, राग, मोसरू सबार रितींनी कश्टून आसात. बायल्यान ती दाखयनात जावंक पुरो जाल्यार मानसीक रितीन कश्टून आसात मोगाच्यानो, तांचे पासून आमी मागया. मानसीक रितीन, दैहीक रितीन आस्पत्र्यांनी, घरांनी साबार लोकी कश्टून आसा. आमचे खातीर मागोवंक कोणी आसा तर हजार हजारा लोकां खातीर मागोवंक कोणी ना जाला. तांचे कश्टच तांकां एक अनवार म्हणल्या बरी येवन पडलां. मोगाच्यानो, जेजूच्या नांवाक आसा अधिकार. जेजूच्या नांवान मागल्यार खंडीत जावन सर्गीचो बाप आमकां फावो करतलोच. ताच्या नांवाक आसा अधिकार, ताच्या नांवांत आसा संतोसू, ताच्या नांवांत आसा दूख संतोसू आनी ताच्या नांवांत आसा सगळ्यांच ह्या संवसारांत आटापूंक जायना आसलें. तसो आमचो सर्वस्व ताच्या नांवान मागल्यार खंडीत जावन आमकां फावो जातलेंच. थोडो वेळ मौन रावन आमी मागणें करनत आसतना आनी मुखल्या घडये जेजू आमकां तसो आमी ताका सांगात दिवंक तो आमकां ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हूण मागया.